An awareness meeting on the issue of casinos was organized by the group of Panchikars against casino, bringing together local residents and activists. The meeting focused on highlighting the social and economic concerns related to casino operations and discussing the way forward for safeguarding the interest of community. Citizens of Panjim, supported by the rest of Goa, demand that 1. The Government of India immediately stop the entry of the 112-meter long, 30-meter high Delton casino vessel in the Mandavi River or anywhere in Goa. The Government of Goa stop dredging the river. It's going on at the moment, and carrying out other works in the river to accommodate such mega casino vessels, as they are destroying the fragile marine ecosystem and the traditional livelihoods of our fisher folk. They are really suffering, and we are also suffering because our fish is bad. The government of Goa stop promoting our state as a destination for gambling and our heritage capital city as a sin city, and implement a time-bound plan to remove casinos from the river Mandavi and from Goa. The government of Goa provide a rehabilitation package for Goans employed on the casinos, as well as implement alternate revenue models for local businesses currently catering to casino tourists by promoting Goa as family tourism destination. Thank you. Please sign these letters because we need to take this resolution to the Chief Minister of Goa. हे आता तुम्ही हांगासर म्हणटा की आमी रेजोल्यूशन घेवया, मिनिस्टराक मेळया, येते मेळया, ताचो काय फायदो ना. ऑलरेडी ताका सगळें परमिशन दिल्लें आसा. वेसल जे आसा त्या वेसलाक नांव दिल्ल्या डेल्टिन रॉयली वो नंबर PNG 1008 नंबराचेर रजिस्ट्रेशन सुद्दां सगळें जाल्लें आसा. सगळे सर्वे रिपोर्ट जावपाक जाय ते सगळे ऑलरेडी जाल्ले आसा. हितून आनी रेजोल्यूशन घेवन तर कांयच फायदो ना. हेका निमाणो आतां विरोध, कॉन्क्रीट विरोध करपाची तयारी जावपाक जाय. आतां हांव ते कित्याक सांगता की हांगासर लिगल ग्राउंड्स खंयचे आमी घेतलेले की जेन्ना ते रेट्स मागूं शकता तेन्ना आमचे कडेन सगळें इन्फॉर्मेशन आसलें आनी हांवूय ते आतां रावता सद्या. तेका लागून आमी हो विशय घेवन फुडें वयताना जेन्ना फायल नोटींग जर पळयलें जाल्यार कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स तेन्ना जेम्स ब्रागान जाल्लो तेणें रिजेक्ट केल्लें परमिशन. कित्याक ते वेसल जे आहा 112 मिटराचे आनी तेची रुंदी जी आहा ती 28 मिटर रूंद आहा. तेका लागून 18/7/1996 कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे सर्क्युलर आहा. त्या सर्क्युलराचें वायोलेशन जाता म्हणून कॅप्टन जेम्स ब्रागान जावन तेन्ना ते रिजेक्ट केल्लें परमिशन. रेड्डी आसलो जो होम पोर्ट सेक्रेटरी आसलो त्या वेळाचेर तेणें रिजेक्ट केल्लें. पूण तेणें लास्टाक म्हटलेलें कितें CM मे लायक टू डिसायड. म्हणटकीर CMA कडेन जेन्ना फायल केल्या तेन्ना खंयच्याच NIOचो एक ऑफिसर किंवा लिगल ऑफिसर, एडवोकेट जनरलाचो ओपिनियन किंवा लॉ डिपार्टमेंटाचो ओपिनियन कोणाचोच कांयच घेनासतना CMAन हे सगळे ओव्हररूल केले आनी ते फुडें तेका सगळी परमिशनां दिवपाचें डिसिजन ऑलरेडी सगळें जाल्लें आसा. सगळो प्रोसेस कंप्लीट जाल्लो आसा. तेका लागून हांव तुमचे कडेन मागता की ते तुमी परमिशनां मेळची ना किंवा आनी कितें रेजोल्यूशन घेतले ते सगळे सायडीक दवरप. आयज सुद्दां इन डिटेल चीफ सेक्रेटरीक एक लेटर दिल्लें आसा. परत आमी NGTन ते फुडें प्लेस करपाक आनी त्या संदर्भान आमचें सगळें काम चालू आसा. तेन्ना हांव मागता तुमचे कडेन की ऑलरेडी सगळी परमिशनां इतली जाल्ली आसा तेन्ना तुमी कितें तो ठोस निर्णय घेवचो. सुरवातीक एक बोट म्हणून भितर येयली. तेच्या पयलीं जमनीचेर हॉटेलांनी, 5 स्टार हॉटेलांनी बीन कॅसिनो चलताले. पूण सगळ्यात पयली प्रश्न हे जुगाराचे अड्डे, कॅसिनोज म्हटले जुगाराचे अड्डे न्हू, जुगार खेळप आनी ते बीन एज अ प्रोफेशन, वेवसाय कसो जुगार खेळप. आमी पयलीं अशें सणा परबेक बीन केन्ना जात्र्यांक बित्र्यांक आसताले आमचे ना न्हू, कोटार बिटार म्हणून आमच्या जात्रांक काल्यांक बीन आसतात ते. पूण ते काले जात्रे वर्सभर चलना आनी थंयसरूच येवन पुलीस आडयताले. आयच्या दिसाक सुद्दां मोडको घेवप, फाटल्या दिसांनी आनी ते हावजी खेळटाले म्हणून तांकां धरून येले खंय. तेन्ना म्हाका एक असो प्रश्न पडलो की हीच हावजी जर कॅसिनोन खेळ्ळी जाल्यार लिगल.
हे आमचे जे मोडको घेतात ते कॅसिनोन बसून घेतले जाल्यार लिगल तर म्हटल्यार श्रीमंतांक तांकां जुगार खेळटले जाल्यार कायदो वेगळो आणि गरिबांक तोच जर स्मॉल म्हटल्यार धाकट्या प्रमाणात जर जुगार खेळटले जाल्यार इल्लीगल. जुगाराचो सपोर्ट करना हांव हांगासर, पूण हांव कशी कायदे लॉ बदलता. पयसो आसा जाल्यार एक कायदो, पयसो ना जाल्यार वेगळो कायदो. आमची सद्याची परिस्थिती अशी पावलेली आहा की पयलीं कॅसिनोज आमकां रेव्हेन्यू जाय आसलेले म्हणून हाडले. फॉर दॅट मॅटर टुरिजमूय आमकां रेव्हेन्यू जाय म्हणून हाडला. एल्सा मॅडमीन एक बरो उल्लेख केलो. आमी मातशें न्हू आमचे टुरिजम सद्याक मॉडल जो आसा पळय तो श्रिंक करया. आमी एक हाऊस होल्ड धरया. आमच्या घरान जर 4 फॅमिली मेंबर आहा आनी हे हाऊस होल्ड बरे भशेन चलपाक जाय, ते 4 फॅमिली मेंबराचे बेजीक नीड्स वेलफेअर सगळे जर जावपाक जाय बरे भशेन जाल्यार आमी टुरिजम एज अ सोल मॉडल घेवया. ते 4 लोकांचे फॅमिली पळोवपाक लागून आमकां कितले टुरिस्ट जाय? 4 लोकांक 4 टुरिस्ट येयले तेंच्या घरान जाल्यार घर बरे भशेन चलतले? डाउटफुल. 4चे 8 येयले एक लेवल पावतली. सो वॉट इज द रेशियो? 1:2. 12 येयले 1:3 धरया. आमी एक कम्फर्टेबल लेवलाचेर पावले. 1:4 धरया. चल आमकां श्रीमंत जावपाचें आहा म्हणून म्हटल्यार एका मनशाक पोसपाक तेजे वेलफेअर पळोवपाक एका मनशाक लागून 4 सयरे म्हटल्यार टुरिस्ट हाडले आमी. ते जे खर्च करतले तितून आमचें घर चलतलें, आमचे सगळे रिक्वायरमेंट पूर्ण जातले आनी आमकां थोडे कम्फर्टूय मेळटले, लक्झरी मेळटले. सो 1:4 इज अ गुड नंबर, नो गुड रेशियो. टुरिजमान फाटल्या दिसांनी आंकडो काडला, गोंयान खंय 1 कोटी वयर टुरिस्ट येयले. गोंयचें पॉप्युलेशन कितलें आहा? आता हो रेशियो जर आमी धरलो जाल्यार टुरिजम फक्त एक सिंगल मॉडल धरलो. बाकी आमचे आता मायनिंगूय चल्ला, इंडस्ट्री आहा आणि खुबशे रेव्हेन्यू मॉडल्स आहा. मागीर सद्याक आमकां गोंयाक रेव्हेन्यू जाय कितलो, गोंयकारांक कितलो जाय, स्टेट चलपाक कितलो जाय आनी तुमी करतात कितें, कसलो प्लॅनिंग चल्ला, हो प्रश्न कोण विचारता आयच्या दिसाक?